हें सुरू खंय जालें सोंपलें खंय म्हळ्यार तुका म्हाका हेंच कळना. लास्टाक फायनली स्कोर लायनूच कळना म्हाका कितें ती, कोण जिखलो कोण हरलो, काय सगळे हरले काय सगळे जिखले काय फक्त दोतोर प्रमोद सावंत जिखलो. ह्या सगळ्या प्रकरणात एकूच मनीस जिखलो तो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. डॉक्टर जिखले अशें म्हणना हांव, कारण तेंच्यांनी काल सुद्दां जेन्ना मुख्यमंत्री गेलो जीएमसीन तेन्ना सुद्दां ते बोर्ड घेवन रावल्ले ते की फक्त चड कांय ना कमी कांय ना एपोलॉजी, पब्लीक एपोलॉजी जाय आमकां. पूण ती जाली ना, ती जाली ना, ती जाली ना. ती एपोलॉजी मुख्यमंत्र्यान तुज्या मार्फत पयर मागयल्ली म्हणटकच तेणें काल आनी परत ताचेर कांय कॉमेंट करूंक ना. सो हो प्रकरण कांय तरी मिटोवपाक जाय आशिल्लें हो स्ट्रायक. सो म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या संदीचो मुख्यमंत्र्याक हेजो म्हणजे वेवस्थितीन तोडगो काडलो. दोतोरान जे म्हणजे आमच्या पत्रकारान भावांनी, कोण व्हिडियो काडपी लोकांनी आनी आरोग्य मंत्र्यांच्या दोतोरान हेजे सगळे पुळी जाल्ली पळय, खाजोन खाजोन नायटो केल्लो तेजेर प्रमोद सावंतान आपल्या दोतोरगिरीचो वेवस्थीत उतारो दिला. बँडेज लायली, मलम लायलें, कितें केलें म्हाका दिसता मलम बँडेज लावना, बँडेज लायल्यार ती परत उठ्ठली, मलम लावन ते मातशें पिकोवपाचो प्रयत्न केलो, सगळें थंड केला. पूण हें मुळांत हें प्रकरण दुर्दैवी आसा, जावपाक जायना आशिल्लें तें जालें. कांय मिसअंडरस्टँडींग आसात कांय गजाली, म्हणजे एका एका पत्रकारान खंय आपली कंप्लेन केली मंत्र्या कडेन की आपणाक ही फॅसिलिटी मेळोंक ना, वेरेस ती फॅसिलिटी अर्बन हेल्थ सेंटरान बी सगळे कडेन खंय मेळटा, नर्स सुद्दां ती हें करूं शकता. पूण ताचे वयल्यान सुरू जाल्लो. मागीर डिनान हांवें ज्या प्रमाण सोर्स इन्फॉर्मेशन आसा की डिनान त्या पत्रकाराक हेल्प केली मागीर, पूण त्या पत्रकारान ती गजाल मंत्र्याक सांगूंक ना आनी मंत्र्याक जो ती जी तिडक आयली आनी ताचे ताणें जो बिहेवियर केलो तो लोकांच्या हेतूंतल्यान केल्लो की बाबा ही फॅसिलिटी आपल्या कडेन मेळना म्हणून केल्लो. पत्रकारान जर ताका पयलींच सांगलेलें की सगळें मिटलें जालें आहा म्हणून जाल्यार तें सगळें घडटनाशिल्लें, इतलें व्हडलें रामायण जातानाशिल्लें. सो म्हाका दिसता खंय तरी हांगा ज्यो आमी फॅसिलिटीज घेवपी जे लोक आहा, व्ही I P treatment मागता आमी, जे कोण आमी फेवर मागता तातूंतल्यान ही गजाल जाल्या. आनी हे फेवरिजम बंद करपा खातीर दोतोरांनी जे काल मुख्यमंत्र्याक सांगलां की व्ही I P culture बंद जावपाक जाय म्हणून, एक कांय गजाली भितरल्यान बरो जाल्या. पूण ह्या सगळ्या एकूण प्रकरणांत आरोग्य मंत्री जरी त्यांनी लोकांक बऱ्यो सुविधा मेळच्यो म्हणून थंय त्यांनी आपलो जो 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 हे सगळो दाखयलो अवतार, ताजो उलट परिणाम जालो ह्या सगळ्या गोश्टींचो. इतल्या खातीर की त्या पत्रकारान आरोग्य मंत्र्याक सारक्या टायमार सांगूंक ना की आपलें काम जालां म्हणून. ते जर जाल्लें जाल्यार हें सगळें घडटा नाशिल्लें. पूण ह्या सगळ्या एकूण प्रकरणा उपरांत डॉक्टरांनी लावन धरले 2-3 दीस. आनी एक गजाल आसा लोक की हो एक मुद्दो आसा, पण दुसरो मुद्दो हा जे तांणी आमच्या हेडोना भितर मान्य केलें की आपले शब्द चुकले, आपली उलोवपाची तर चुकली, आपलो उलोवपाचो टोन चुकलो आनीक मातशें तें सट्ट करून आपूण तिडक मारली आपल्याक. बट ज्या तरेचे शब्द आनी ज्या तरेची उतरां आपल्या तोंडांतल्यान आयली ती येवपाक जायनाशिल्ली म्हणून. ताजे उपरांत ती एपोलॉजी जाली हेडोना भितर तांणी दिली ती. त्या एपोलॉजी अशी गजाल आसा की तांणी ती सामकी जाहीरपणान मागली. म्हाका आतां दिसता की तांकां तें टायमींग म्हत्वाचें आशिल्लें, कारण दुसरे दीस आंदोलन जावपाक शकता असो बोवाळ आशिल्लो. सो तें आंदोलन जावचे पयलीं तांकां एपोलॉजी मागपाची आशिल्ली म्हणून सामकें ताकतिकेन तें हेडोन जालें. आनी तातूंतल्यान तुगेले दुसरे दीस परिणाम इतलोच जालो की एपोलॉजी तर मागिल्ली, आंदोलनाची तर तयारी जाल्ली, सो आंदोलन जालेंच. आनी मागीर ती इन पर्सन एपोलॉजीची मागणी फुडें आयली, पब्लीक एपोलॉजी, कारण टिवीचेर मागली, सगळे जग मेरेन पावली, सो पब्लीक एपोलॉजी जाली. आतां इन पर्सन एपोलॉजी जाय, त्याच कॅज्युअलिटी वॉर्डा भितर हें जालें. आनी मागीर सी एम मदीं पडलो, तांणी शिश्टाई केली. आतां जनरली आमकां खूब दिसांनी म्हाका दिसता अशें सी एमाक जी एम सी भितर बी पळोवपाक मेळ्ळो. सो तें एक वेगळें राजकारण, ताजेर आमी आनी केन्नाय उलोवया. पूण हातूंत भितर लास्टाक तुगेलें हें कितें वीन वीन लूज लूज काय only Pramod Sawant wins? Entire हें पयलो डॉक्टरांचो मेन डिमांड जो आसलो एपोलॉजी तो जावना, बट तेंचे खंय तरी बाकीचे जे गरजो अडकून पडल्यो ते सोसायटीच्यो म्हणा व्ही I P culture त्या इन्सिडंटांतल्यान येयल्यो, पूण बाकीच्यो ग्रिवेन्स रिड्रेसल सेल ते जाग्यार नासले, ह्यो सगल्यो गजाली दोतोरांनी जाग्यार घालून घेतले एपोलॉजी एक कुशीक दवरून. सो दोतोरांनी जे जी एम सीन काम करता तेंचे बाकीचे इश्यूज आहा, सेक्युरिटीचे धरा, पुलिशेचे धरा, सगळे धरून ते एक तेंच्यांनी तडीक लायल्या हितूंतल्यान. विश्विताची एपोलॉजी आमकां खबर आहा खंयचे परिस्थितीन येयली. तेजे उपरांत दुसरे दिसा स्ट्रायकूय जालो, तेंच्यांनी इन पर्सन एपोलॉजी मागली आनी मागीर मुख्यमंत्र्याची एंट्री. मुख्यमंत्र्यान दुसरे आदल्या दिसा सांजचे पयलीं डॉक्टरांक मेळ्ळो, आपूण जाय जाल्यार येवपाक तयार आहा म्हणलें कॅज्युलिटीन, आनी ते दुसरे दिसा थंय गेले. सो मातशें हितून दोनी हें जालें, एक डॉक्टरांच्या स्ट्रायकाक लागून समज चुकोन जालें जाल्यार तो इंटेन्सिफाय जालो जाल्यार तेजो प्रॉब्लेम लोकांक जावपाक जायना, ही एक चिंता जो गव्हर्मेंट हेड करता तेका आसतलीच. सो तें टेंशन आसा, तें जालें जाल्यार थंय आनी राजकारणाच्यो हे फायदे हे ते चाली आहा पळय न्हू, ते पेक्षा लोक इम्पोर्टंट, लोकांक त्रास जायना. तो ते एक गजाल पळोवया की तो जावचो न्हू म्हणून एक वेळ मुख्यमंत्र्यान चड आपूण इनिशिएटीव घेतला आनी बाबा तो मिनिस्टर येना जाल्यार आपूण तरी सगळ्यो गजाली जाग्यार घालतलो म्हणून. आनी दुसरो पॉलिटिकली पळोवपाक गेल्यार जशें पांडुरंग सर म्हणटा मुख्यमंत्री जिखला म्हणून पॉलिटिकली एक तितून हें जाला, पॉलिटिकली तेणी आपलो एक पॉलिटिकल फायदो तितून आहा ते ह्या सगल्या इन्सिडेंटान. सो आनी जो दुसरो एक मुद्दो उरता हितून, हितून दोतोरांनी आपल्याचेर जावपी हे जे आहा प्रॉब्लेम, जे आपल्याचेर व्ही I P कल्चराक लागून आपल्याचेर जावपी प्रॉब्लेम हे जे आहा, पूण तितून लोकांचो विशय इतलो डिस्कस जालो की लोकांक सर्विसीस प्रॉब्लेम जावपाक जायना. पूण अशेंच जेन्ना खुबशें आमकां आयको येता की जीएमसीन लोकांचेर रूड बिहेवियर, टायमार सर्विसी मेळना, ताका कारणां वेगळीं वेगळीं आसता. अशेंच न्हू की दोतोर एवरी टायम जबाबदार, ताका बाकीचे गजाली आसता. हो विशय मात मातसो उरलो, म्हणजे लोकांचें थंय कांयच जालें ना, दोतोर आनी दोन पॉलिटिशियन हेंच्या मदीं हें सगळें जालें.